कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर 1 ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. भारतीय जनता पार्टीची भुमिका आसा तीच मांडटलो. म्हाका अन्य हाजी भुमिका मांडपाची ना. फाल्यां आनी कोण समजा तिसरो खंयचो तर कोण तरी वचून मेळ्ळो, मेळपाक शकता न्ही. दामू बाब, एक पण प्रश्न कितें आसा. मेळ्ळो आनी कित्याक लागून मेळ्ळो हें म्हत्वाचें. एक प्रश्न. तुमी सगळ्यांनी एक प्रश्न विचारता. तुम्ही दोन आता स्टेटमेंट केले. एक म्हणजे गव्हर्नमेंट स्टेबल आसा, काय भंय ना, सारखें चल्लां सुरू. दुसरें म्हणजे 20 म्हयने फक्त उरले आता इलेक्शन, चड ते उरूंक. अशा बॅकग्रावंडाचेर रिशफलाची गरज आसा? भारतीय जनता पार्टीचो प्रदेश अध्यक्ष ह्या नात्यान जे जे म्हाका बरें दिसलें पार्टीच्या हिता खातीर, पार्टीच्या हिता खातीर, जनतेच्या हिता खातीर आनी ह्या पक्षाच्या समृद्धी खातीर, म्हणजे हिता खातीर जालें तें दितलें, तें योग्य आसा तें पेन डावन केलां आनी वेवस्थीतपणे हँड ओवर केलां. सो तातूंत भितर जी योग्य भुमिका आसा ती पक्षश्रेश्ठी परत आमकां आपयतले, मुख्यमंत्री आमकां, आनी ताचेर निर्णय घेतले, जालें. दामू बाब, सध्या आता सध्या सगळें बरें चल्लां. तुम्ही बरें. इलेक्शनाची तयारी सुरू केला. काल हांगा मराठीचो मराठी राजभाषेचा निजान मेळावा झालो. पक्षाची भूमिका काय कितें आसा? हे विशय खूब वर्सां पयलीं सोंपिल्ले आसा विशय. सोंपला. हय, विशय भाशेचो विशय पयलीं सोंपिल्लो आसा आनी त्या हातूंत भितर तेन्नाचे म्हालगडे सगळे जे आशिल्ले तांच्यांनी सारासार विचार करून हाजेर सगळो. Thank you very much.